नमस्कार. असे म्हणतात की भारताचो जर संविधानाचो चवथो स्तंभ जर कोणी आसत जाल्यार ती पत्रकारिता. आनीक आमी पळोवपाक वचत जाल्यार काणकोणां आमकां हेजी अनुभूती येवपाक लागला. तर कितें तर खुबशीं कामां फाटलीं आतां 3 वर्सां खुबशीं कामां आडोवन उरतालीं. आनी सुदैवान आमचो काणकोणचो सुपुत्र एक पत्रकार धडाडीचो समाजसेवक विशांत प्रभुगांवकर जो इन गोवा 24/7 खातीर काम करता पत्रकारितेचें. तेणी केल्ल्या रिपोर्टा लागून खुबशीं कामां तडीक लागपाक लागला. आनी तुमी जर आतां पळोवपाक वचत जाल्यार हांगासर आमी जे रावला ताचे फाटल्यान हालींच रस्तो रुंदीकरण जाल्लें आनी ताका शोल्डरींग नाशिल्ली कारणान कितें जातालें गाडयो सायडीन वचपाक खूब भंय आशिल्ली. तर विशांत प्रभुगांवकर हाणें आपल्या स्वभावा प्रमाण एक कडेगांत हांगासर रिपोर्ट केलो. त्या रिपोर्टाची दखल PWDन घेवन हायवे अथॉरिटीन घेवन हांगासर सायड शोल्डरींग केली. तरी सुद्दां आयज इन गोवाक शुभेच्छा दिता आसतना की तुमी खूब बरें काम करतात, तुमी लोकांच्यो ज्यो समस्या आसा त्यो उजवाडा हाडून लोकांची कामां करून दितात. तेन्ना तुमचे कडेन एक मागणें की उरिल्लें जें काम आसा तुमी जर पळयत जाल्यार ती शोल्डरींग केलां पूण सायडीन गटर ना. गटर नासल्या कारणान सायडीच्यान जो डोंगर आसा त्याची जिरोवन जावन तो हांगासर धसपाची फाल्यां दाट शक्यताय आसा. तर परत एक फावट अशें म्हणलें संविधानाचो चवथो स्तंभ पत्रकारिता आसा आनी ताचें जिवंत उदाहरण म्हणल्यार पत्रकार विशांत प्रभुगांवकर आनी इन गोवा 24/7. दिसता पयलीं जेन्ना रूट आसलो तेन्ना सुद्दां इन गोवाचेर रिपोर्ट आयलो तेन्ना तेजो रूट मारपाक काडलो आनी आज रूट मारलो तरी आसतना तुगेलो सायडीन दवरलो. ही अशीच तुगेली भरोन तुगेली गटर ना कांय ना आनी ह्या रस्त्यार वयर येवन तुगेलो लोकांची कितें जाता तुगेले त्रास जावप काय कितें. एवरी टायम आमी पळयता की न्यूजार हाडटकीरच काम करता. आतां खंयच्यान तितून सुपरवायजर आसता बाकीचे तुगेले हितून JE जावं ते वयतात न्हू. म्हणजे तुमचेंय कितें एक ड्युटी आसा न्हू ती. नाल्यार एक काम करपा तेमी आतां इन गोवाचेर खंयचे न्यूज येता काय ते पळोवपाचें आनी मागीर तुगेलें एक्शन घेवपाचें. कित्याक आज पर्यंत पळय तेंच जाल्लें आहा. आयज समज तुगेलो एक सरकार म्हणटा गव्हर्मेंट जेन्ना म्हणटा की रस्त्या सायडीचे गाडी किंवा ते आहा ते तुगेल्या हायकोर्टान ऑर्डर दिली खरी काडपाक जाय बरोबर. समज ते म्हणटा हायकोर्टाची ऑर्डर आहा इम्प्लिमेंट जावंक जाय जाल्यार जावपाक. पूण समज रस्त्याचेर झाड आहा आयज शिस्तळ लास्ट टायम शिस्तळ कोणाचेर झाड पडून तो जखमी जालो. करमल घाटार एवरी इयर तुगेलो कोणाचेर झाड पडटा तो तुगेलो जखमी जाता. म्हणटकीर तेजी जबाबदारी कोणी घेवची काय तेकाय बी स्पेसिफीक एक कोर्टान तुगेली ऑर्डर काडची पडली की झाड जी बँड जाला ती बी तुमी कट करपाक लागून हेंच्या गव्हर्मेंटाक दिवची पडली. स्वताची जबाबदारी हेंची कितें आहा हें मातशें जाणून आमकां ह्यात कळपाक जाय. हेंची गव्हर्मेंट सर्वंटाक फक्त आमी हायलायट करपाक जाय काय तुमकां एक मेमोरेंडम दिवपाक जाय जाल्यार तुमी एक्ट करतले नाल्यार तुमी अशेंच ओगी बसतले. ते आमी सरकाराक सांगता.